वाडलेलो आसा। आनी सरासरीन पळयलें जाल्यार 1 जानेवारीक ह्या गॅस सिलिंडर एलपीजीचो 710 रुपया प्रायस आशिल्लो। 1 जानेवारी टू 1 सप्टेंबर मेरेन 9 पावटी एलपीजी गॅसाचे प्रायस वाडल्यात। हांव ते पेट्रोल आनी डिझल आयज कुशीक दवरता, तेजेरूय खूब लोकांक त्रास जाल्ले आसा। पूण फक्त एलपीजी जो आयज हेणी सगळ्यांक एलपीजी कनेक्शनां घेवपाक लायल्या। लोक आदी पारंपारीक जे जेवण करपाची जी पद्दत आशिल्ल्यो तितूंतल्या लोकांक कुशीक काडून एलपीजीची संवय गेल्ली आसा आनी तितूंतल्यान हो एक वेगळो मारो ह्या भाजपाच्या सरकारान इनसेन्सिटिव्ह सरकार, केंद्राचो इनसेन्सिटिव्ह सरकार आनी गोंय राज्याचो इनसेन्सिटिव्ह सरकार 9 पावटी प्रायस वाडोवन जवळ जवळ 900 रुपयांचेर हो प्रायस पावल्लो आसा। आमी मागतात राज्य सरकारा कडेन इमिजिएटली जो प्रायस जो वाडलेलो आसा गेल्या 15 दिसांत तो तुमी एब्जॉर्ब करात आनी ह्या चवथीचे हाजेर एक वेगळी सवलत तुमी गोंयच्या लोकांक दियात। एक वेगळे तरेचे इनकम तुमच्या लोकांक गोंयच्या लोकांच्या हातीन घाला, जेतून तांकां चवथ साजरो करपाक थोडी मुखेलकी मेळटली, एक थोडे तांचे फाटीक पयशे हे जातले। सो ती वेगळी कसली तरी स्कीम मुखाल्ल्या 2-3 दिसां डिक्लेअर करची आनी हो जो प्रायस वाडलेलो आसा तो प्रायस तुमी एब्जॉर्ब करचो आनी लोकांक कडेन कितें तरी चवथ साजर करपाक लोकांक मदत करची। सद्याक देशभर नॅशनल मॉनिटायझेशन पायपलायन जे फायनान्स मिनिस्टरान अनाउन्स केला आनी रोखडोच तो इम्प्लिमेंट जाता, त्या हेजेर देशभर काँग्रेस पक्षान आमी चळवळ सुरू केल्ली आसा ताका विरोध करपाची। कारण हे जे एसेट्स आसा ते देशाच्या लोकांनी एसेट्स क्रिएट केल्ले आसा आनी मोदी सरकार हे सगळे एसेट्स विकपाक भायर सरला। ह्या हेजेर आमचे नॅशनल स्पोक्समॅन येवन तेजेर उलयल्ले आसा। यूथ काँग्रेसचो प्रोटेस्ट एक जाल्लो आसा। काल आमचे पणजे ऑफिस बेनरा भितर एक वेगळी चर्चा काल जाल्ली आसा पणजे। सो हेतूंतल्यान आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागपाक सोदतात, तो एक फायनान्स मिनिस्टर आसा, गोंयचो मुख्यमंत्री आसा। सो नॅशनल मॉनिटायझेशन पायपलायनाक त्याचो इम्पॅक्ट गोंयच्या खंयच्या खंयच्या एसेट्साचो जातले, गोंयची खंयची रेल्वे स्टेशन, खंयचे पोर्ट्स, खंयचे टावर्स, गॅसाची खंयची पायपलायन जे हितून विकपाक काडलेले आसा। सो गोंयचेर हेचो इम्पॅक्ट कितें जातलो तेजे इमिजिएटली असेसमेंट करून गोंयचे मुखार दवरात की नॅशनल मॉनिटायझेशन पायपलायनाक गोंयचो खंयचे खंयचे जे राष्ट्रीय प्रकल्प आसा हे सगळे हे जे सगळे वेगळे वेगळे देशाच्यो प्रॉपर्टीज आसात त्यो खंयच्यो खंयच्यो हातूंत खंय पायपलायन लागू जातले आनी खंयचे एसेट्स हे प्रायवेट मनशाच्या हातीन नरेंद्र मोदी दिवपाक सोदता तेजें स्पश्टीकरण गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान दिवचें। हालींच मुख्यमंत्र्यान 16,000 लिटर उदकाची येवजण गोंयकारां खातीर जाहीर केली। खुबशे गोंयकारांक दिसलें कितें खूब कितें सवलत गोंयकारांक हेणी दिल्ली आसा। जेन्ना आमी कॅल्क्युलेट केलें तेन्ना आमच्या लक्षांत येयलें की 16,000 लिटराचें उदक म्हळ्यार ते पडटा जवळ जवळ 16 युनिट्स आनी 16 युनिट्स हेजो प्रायस पडटा जवळ जवळ 52.5 रुपया। म्हणजे गोंयकारांक हे कशें करून फटयता म्हणजे तेणी तर डायरेक्ट सांगूना 16 युनिट्स आमी कमी, म्हणजे तेणी अशी फिगर करून दाखयल्या ज्या फिगराचेर लोकांक दिसतलें की मुख्यमंत्र्यान व्हडले कितें तरी फावोर गोंयच्या लोकांचेर केल्लो आसा। तशेंच हेचे पयलीं आमचे जे वीज दरवाडे विरुद्ध आंदोलन गोंयभर जालें तेजे नंतर तेणी एक अनाउन्समेंट केलें की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक एक सवलत आनी ती सवलत पळयली जाल्यार फक्त 25 रुपया फायदो तो हो कंज्युमराक जाता। म्हणजे कशें करून ह्या गोंयच्या लोकांची थट्टा करतात। म्हणजे उदकाचेर 52.5 रुपया दाखयता 16,000 लिटर उदक आनी लायटीचे हेचेर जेन्ना म्हारगायेचेर आंदोलन जालें तेन्ना 25 रुपयांची सवलत। म्हणजे जेन्ना लोक त्रासांत आसात त्या त्रासांतल्यान एक वेगळे तरेची थट्टा हे लोक गोंयचे लोकांची करतात। आमचे सद्याक गोंयभर
एक वेगळे रिऑर्गनायझेशन प्रोसेस सुरू जाल्लो आसा. तातूंत आमी ब्लॉक्सूय डिजॉल्व केल्ले आसा आनी काल 9 ब्लॉक्स आमी रिकॉन्स्टिट्यूट केल्ले आसा. आनी ह्या प्रोसेसान जी पी चिदंबरम जी जो इंचार्ज आसा इलेक्शनाचो आनी आमचो दिनेश गुंडूराव आनी तेजे नंतर ट्विन ऑब्जर्वर आनी तेणे हालींच गोंयांत येवन गेल्या. आनीक आमकां एनावन्स करपाक खुशी दिसता की फाल्यां पी चिदंबरम गोंय राज्याचो आतां इलेक्शनाचो इंचार्ज, दिनेश गुंडूराव आमचो AICC चो इंचार्ज आनी तिनूय ऑब्जर्वर फाल्यां परत गोंयांत दाखल जातात 3 दिसाच्या टुरा खातीर. ते 3 दीस गोंयांत आसतले आनी ह्या 3 दिसांच्या तांचो प्रोग्राम फाल्यां ते येवन बाकीच्यो आमच्यो इंटरनल हातूंत बैठक आसतल्यो, वेगळे वेगळे इंट्रॅक्शन आसतलेंच. त्या बरोबर फाल्यां ते सालिगांव ब्लॉक काँग्रेस कमिटी हांचे बरोबर तांचे फाल्यां सांजचें इंटरॅक्शन आसतलें सालिगांव गांवांत. 4 तारखेक सकाळच्या 10:30 पणजे काँग्रेस हावसांत जे नवीनच इलेक्शना खातीर कमिटी एनावन्स केल्ली आसा आमच्यो ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटी सोनिया गांधीन, ताचे वेगळे वेगळे कमिटीचे चेअरमॅन आनी को चेअरमॅन जावं को कन्व्हेनर्स अपॉयंट जाल्ले आसा. तांचे बरोबर पी चिदंबरम जी आनी दिनेश गुंडूराव जी मिटींग करतले आनीक आमची मुखाल्ली येवजण कशी आंखपाची हाचेर आनी बाकीच्या सगळ्या इलेक्शनाच्या स्ट्रॅटेजीचेर डिस्कशन जातलें. ताजे नंतर ती मिटींग सोंपतकर जे ब्लॉक न्यूली कॉन्स्टिट्यूट जाल्ले आसा ब्लॉक प्रेसिडेंट तांचे बरोबर इंटरॅक्शन आसतलें पी चिदंबरमाचें आनीक तांचे कडल्यान कितें एक्सपेक्ट करता आमच्या इलेक्शनाच्या तयारीक, ब्लॉक कमिटीचो रोल कितें आसतलो, तांची कशी तयारी करपाची आसतली ह्या हेचेर मार्गदर्शन ते नवीन जे ब्लॉक कॉन्स्टिट्यूट केल्ले आसा तांचे कडेन आसतलें. आनीक तेजे नंतर सांजचे फाल्यां 4 तारखेक 6 वरांचेर मडगांव दैवज्ञ हॉलाक मडगांव ब्लॉक काँग्रेस कमिटीची मिटींग आसतली. थंय तो ब्लॉक काँग्रेस कमिटीच्या कमिटी कडेन इंटरॅक्ट करता. त्याचो 3रो दिसाचो टूर 5 तारखेक सकाळीं 10 वरांचेर ते इंडियन यूथ काँग्रेसचें नॅशनल कन्व्हेन्शन गोंयांत जाता. देशाचे सगळे नॅशनल कमिटी, नॅशनल प्रेसिडेंट, नॅशनल इंचार्ज, देशांतले वेगळे वेगळे लिडर्स जे गोंयांत घेतले तेंचे नॅशनल एक्झिक्युटीव 4 तारखेच्यान जे सुरू जातलें पणजीन त्या हेतूंत तो पार्टिसिपेट जातलो. पी चिदंबरम जी पार्टिसिपेट जाता. देशाचे जे स्टेट प्रेसिडेंट्स येतले वेगळ्या वेगळ्या स्टेटींतल्यान तेंचे बरोबर तो इंटरॅक्ट करतलो. नॅशनल इश्यूज तेंचे कडेन तो डिस्कस करतलो. तेजे नंतर जवळ जवळ 16-11 सुमार सांतांद्रे ब्लॉक काँग्रेस कमिटीच्या वांगड्यां बरोबर तो मिटींग करतलो. आनी तेजे नंतर कोर्ताली ब्लॉक काँग्रेस कमिटीच्या वांगड्यां बरोबर तो कुठ्ठाळे मतदारसंघात वचून तांचे बरोबर इंटरॅक्शन करतलो. सो हो 3 दिसांचो प्रोग्राम जो आमी पब्लीक डोमेनान घातला. हे भायर ते वेगळे वेगळे आमचे पार्टी फंक्शनरी कडेन मेळटले आनी वेगळे तरेचे इंटरॅक्शन इलेक्शनाच्या तयारी खातीर करतले. सो ह्या संदर्भात तुमचे कडेन कितें जाय आसा जाल्यार चाळीसी मतदारसंघात आमचे कॅन्डिडेट तयार झाले आसा. आमची प्रोसेस शॉर्टलिस्टिंगाची तशी सुरू जाल्ली ना फॉर्मल. सो इनफॉर्मली मोरलेस आमच्या सगळ्यांक खबर आसा खंयच्या मतदारसंघात कोण कोण एक्सपिरियन्स जावं कॅन्डिडेट्स तयारी करतात ते मोरलेस आमचे कडेन आयडिया आसा. पूण फॉर्मल प्रोसेस हो आमी सुरू केल्लो ना. पूण ते आतां जी बसका जातली आमच्या सगळ्या इलेक्शन रिलेटेड ज्यो कमिटीज आसा तेंचे बरोबर तेजी नंतर तेजी रुपरेशा टायमलायन स्लो करून तेजेर क्लॅरिटी मेळटली. ज्या कारणान आमी एक बरें जाता की 6 म्हयन्या पयलीं ही तयारी सुरू जाल्ली आसा ह्या फावटी.
एक बरी गजाल जाता. नॉर्मली इलेक्शन जो ऑब्झर्वर असता जो पी चिदंबरम अपॉइंट केला तो 6 महिने पयलीं अपॉइंट केल्लो आसा. तो नॉर्मली 1 महिनो पयलीं अपॉइंट जाता. सो ह्या फावटी आमी वेल इन एडवान्स सगळी तयारी सुरू केल्ली आसा. सद्याक ह्याचो सगळो जो निर्णय आसा तो निर्णय हो पी चिदंबरमजी आणि दिनेश गुंडूराव जे ऑलरेडी गोंयांत गांवान भोंवतात लोकां कडेन इंटरॅक्ट करतात. सध्या त्यांनी 40 मतदारसंघांक आमकां तयारी करपाक लायिल्ली आसा आनी त्या संदर्भात मुखाल्ली कितें जे आसा जे तुवें तो प्रश्न काडलो तेजेर कितें जातलें कितें जावपा ना. ते पी चिदंबरम जेन्ना येतलो म्हाका दिसता तो तेजेर चड क्लॅरिटी दिवपाक शकता कारण ताचो अधिकार हो म्हाजे कडेन ना आनी हांव त्या हितून म्हागेली ही आसती खूब मर्यादीत आसा. काँग्रेस दुसऱ्या पार्टीकडे अलायन्स करपाक सोदता काय दुसऱ्या पार्टी काँग्रेसीकडे अलायन्स करपाक सोदता? तुगेलो प्रश्न मातसो कॉम्प्लिकेटेड आसा. आमी सगळ्या गोंयकारां कडेन अलायन्स करून आमी एक सरकार स्थापन करपाक सोदता. हे आमचो एक फर्म बिलीफ. सो प्रत्येक गोंयकारा कडेन आमी अलायन्स करून गोंयकारांक आयज BJP सरकार नाका तांकां भायर मारपाक आमी सगळ्या जे फोर्स आसा तांकां आमी सांगलां की काँग्रेसीन येयात आनी बरें दिसता आयजूय आमचे फातोडेचे भाव जॉयन जाले. काल आमच्या एक फातोडेचो एक वेली आनी एक बेनावली 3 एक्टिविस्ट काल जॉयन जाल्ले आसा. फाल्यां आनीक 2 फाल्यां कुंभरजुवाचो एक जॉयन जाता आनी तेजे नंतर फाल्यां तालिगांवचो एक पॉलिटिशियन जॉयन जाता. चर्चिलान एक स्टेटमेंट केला शरद पवार आणि काँग्रेस हायकमांड डिसाइडेड टू गो फॉर अलायन्स. कांयच ना ते आमी ते आयकून कांय म्हणना ते पी चिदंबरम आनी हें करतले. खबर ना तेणें तेगेले जो सपोर्ट चीफ मिनिस्टराक अनावन्स केलो तो फाटीं घेतला कितें खबर ना म्हाका त्या संदर्भात. म्हणजे पर्सनल कितें पर्सनल ओपिनियन कितें अलायन्साचें? पर्सनल हे ओपिनियन हांव ह्या संदर्भात इलेक्शन लागीं आसा हांव तें मिडिया कडेन सांगचे परस हांव तें आमच्या लिडरा कडेन सांगचें पसंद करता. थँक्यू.